हांव Manuel Poe, secretary of this Caranzalem traditional fishery आमचो फिशरीज फिशरमॅन एसोसिएशन. पयलें सद्या हांव एकूच तुमकां सांगूंक सोदतां, आमी आतां 10 दीस जाले जेय नासतना हांय नासतना हिंगा लोक हे बीच क्लीन करता. This is not only the Aivao beach, this Aivao to Miramar, Caranzalem is a main beach. आनी हे कारंजाले बिचीर सगळे स्पॉट बदता. इलेशें घातलें दुसऱ्याचे कुस्तार घातलें तें आमकां पडोवंक ना, ते आमचे पयशे इंटरनली आमचे पयशे मोडले आमी घातला हिंगा. आनी ते ट्युरिजमाचे पासून तें कितें आतां व्हरोंक येयलें ताका स्टॉप केला, कित्याक आमकां ते फोटो मारपाक जाय म्हूण सांगलें ताका. तुमी मागीर व्हरा म्हूण सांगलें ताका, ते व्हरपाचें आहा पळय तें आतां तुमी व्हरनाका, तुमकां व्हरपाक जाय हो सगळो कितें एरिया तो व्हरो म्हूण सांगलें ताका. कित्याक सी आमी कोणाक आमी कोणाचे घेवन बसोना, आमी आमचे पयशे खर्च करता. आमी उगी रावशेर उगी रावले, हांव उगी रावपाचो मनीस, हांव सिन्सियर पर्सन, म्हाका फोटींग पडूंक पान ना. कितें जाता ट्रूथ जावंक जाय. हिंगा गव्हर्मेंट कोण विचारपाक जाय, आमकां विचारूंक जाता, आमच्यान आमकां आमकडे येवन विचारूंक जाता. हांव पयलेच सांगता, because these people are suffering now. कितले ते कितलो नुस्तें नुस्तें जायते आतां आमकां रांपोण दवरपाक मेळना. You can see that now. उलयता म्हूण उगी रावता म्हूण तुमी चड चड करता, तुमी एडमायर केला, कोण येवन विचारला आमकां हिंगा, कोण विचारूंक ना आयज पासून. So you have to talk, you have to ask us no what is happening in here. उगी रावता म्हूण तुमी चड करता, this is nonsense. दुसऱ्याचे हे केले आमचे एसोसिएशन हे Caranzalem, Aivao to Caranzalem beach to Miramar beach full area आमचो. आमी देर हे हिंचे, we are the Raponkar, traditional fishermen Raponkars. The people हिंगा depends on this fishing business. You have to see that. आयकोशेर काना मारून घालता म्हणजे नॉनसेन्स. अरे इमानदारीन जिया, फोटिंग पण करी नाका. आतां सगळे आमी झिरोच, खाली मेल्या उपरांत आमी झिरोच जातले, कितलेय पयशेकार आसूं. We have to go to God, that's it. हे आमचो ओल्डस्ट मॅन जावन आसा लियांद्रो रॉड्रिगीज. आमी तेन्ना जावंकूच ना जालें तो रांपोण चलयता तेन्ना, पूण आमचें कितें आमच्या पांयन धंदो केलो आमकां तो चलोवचो पडटा. आमचे दुसरी आमी दुसऱ्यांनी आमी टॅलंट आहा आमचें, आमी फुटबॉल कोच. एकूच तुका सांगता न्हू, हें आयक बरे भाशेन, आमकां हिंगा कोणाचोच पॉलिटिकल इशू नाका. आमी आमी सगळें साफ करता, हे पॉलिटिकलान करिना, आमी कोण पॉलिटिकलचे पयशे घेयना, आमी हे पयशे आमचे इनवेस्ट करता आनी हे साफ करता. कित्याक आमच्या पोटाक लागून, हे रांपोणकाच्या पोटाक लागून, because they knows how much they are suffering here. आतां तूं पळय दर्याक नुस्तें जायतें आहा, लोक मारून वयता आनी आम दर्या आमकां पळयता, आमी दर्याक पळयता, पूण आमकां ऑप्शनूच ना कितें करतलो म्हणून साफ करून हें करतलो. हें साफ केल्या बरोबर आमचें रांपोण दवरपाक जायना, ताका लागून आमी आयज सारकें निजो केलो सगळें साफ करून हें क्लीन करपाक. सो बेस्ट थींग हांव एकूच तुका सांगता, please my friend, do something. तें गमोंक जाय सगल्यांक, आमकां कोणाचें काम तोलें कांयच नाका, आमकां फक्त गमोंक जाय लोकांक. सो आमी रांपोणकार हो बीच क्लीन केला म्हणून. आनी हे कारंजा रांपोणकार सगल्यांक पडटा, आयगांवकारांक पडटा, मिरामार पडटा, कारंजाले पडटा, गोवा आनी दुसरे कडेन खंयच्या एरियाक पडना. हे दिवन सगळे पोट भरता दर्या. हो दर्या देवाचो, हो दर्या देवाचो. संवसार आमचो गोल जावन आसा, मनीस सारको गोलूच जातलो न्ही, म्हणून झिरो जातलो. कळ्ळें तुका न्हू? कोण व्हडलो संवसारान ना, फक्त एकलो देव व्हडलो. हें म्हाजें न्यू चौकारान तूं हें जातलें मातशें मातशें प्रमाण घेतलें तुका हांव इतलें मागता, प्लीज. डिसोजा आतां आमच्या दोग भावांनी उलयलां तीं उतरां हांव रिपीट करता. आमचे आतां ऑलमोस्ट आमी रेडी आहा, बट आमी थोडो उदकान आहा. आतां हिंगा जायतो लोक पब्लीक लोक चलता, तेंच्याय तो पांयांक लागता. तो पब्लिकूय गव्हर्मेंटाक सरकाराक कांय खबर दिना, बाबा हें सरकार कितें करता, हें कितें चल्लां, आं हे हात्याचो कोण आहा तो हिंगा कांय खबर घेयना. लोक सांगता आमकां कचरो पडला, पूण आमकां सांगून फायदो ना. हो कचरो पडला तो सरकाराक नोटीस धाडून ऑफिसांनी. एक तर गॅर्बेजीचें तर वचत उदक वचत गाडीचें, ते म्हणटा फोटो मारता आनी थ्रू सीसीबीक धाडटा. सीसीबी धाडले म्हणटकीर सीसीबी येता हिंगा एक्शन घेवपाक. हें उदक खुंयसान येता, खुंयसान येता म्हणटा आतां हें आतां ही घाण जाल्या ती पोल्युशन कंट्रोलाक दिश्टी पडना. हें आतां हें चलता तें हें सरकाराक कित्याक पडोंक ना. आमी लोकल फिशरमॅन म्हूण कितले काडटले, सरकारान मातशें पूण लक्ष मारूं ना हेजेर. हें आमी आतां ऑलमोस्ट बीच आमी क्लीन केले आमच्या भितरल्या पयशांनी, 50-90% आमी क्लीन केले आमचे पयशे मोडून, पूण आमकां खंयचो फोन येयना. आं पब्लिकाकूय दिश्टी पडना, पब्लिकूय रिपोर्ट करना, आं पोल्युशन कंट्रोलाक पब्लिकूय हें करना. फकत डिपेंडींग सोडटा फक्त फिशरमॅनाचेरूच आमी जियेतले कशें हिंगा. ही सरकाराक हांव मातशी शिडकावणी दिता, मातशें बिचारूय नदर मातशी आनी पय बीच केन्नाच पय दवरची न्हू, कित्याक ही beautiful beach. Karanzalem to Miramar very beautiful beach. Francis Vaz, Karanzalem, president of the Karanzalem Rampon Karanzalem. आयज आमकां आयज सोट्या 15 दीस जाले आमी हो Miramar to Aibon beach clean करता आनी सगलो कितें पयशे मोडपाचे आहा ते सगळे आमी हिंगा मोडलेले आहा आनी एटलिस्ट 80 to 90% clean जाला बीच आनी एक 10% उरला आनी सगळे एटलिस्ट 100 टन आमी हो वेस्ट एकठांय करून दवरलेलो आहा ह्या कारांजले बिचीर आनी एका 2 दिसांनी आमी सिजन स्टार्ट करता.